भाई कितें जालें इश्यू कितें जालां हांवें पळयलें की पेपराचेर येयल्लें आनी थोडेशें चड न्यूजार हेचेर पळोवंक ना थोडे हेंचेर पळयल्लें की हांगा एक इश्यू जाला आनी तुमचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो कितें एक्झॅक्ट इश्यू कितें हांगाचो इश्यू म्हणटकूच तुमी पयले आतां कितें चल्लां तें हांगा आनी वायनाड जे जालें जे केरळान असो प्रसंग येयलो लोकांचे लायफ गेले लोकांक फुडें लायफान कितें पळोवपाक जाय तें पळोवंकूच ना लोकांनी न्हिदल्या थंयसरूय लोक गेले आसतले म्हणटकूच तुमचें सॉरी इंटरप्ट करता पयलीं म्हाका तुमचें नांव आनी हांगातलें लोकेशन सांग खबर ना लोकांक म्हजें नांव सचिन मयेकर आनी हे लामगांव एरियेन पडटा हांव लामगांवचो रहिवासी आनी बिचोले तालुक्याचो लामगांव ह्या गांवान तर आतां तुमकां तुमी पयलें कशें कितें हे फाटल्यान कितें आसा तें पयलें इतले दीस बोवाळ घालता आमी पण खंयच्यानूच कितें हें जायनालो आनी आतां खंयच्या गोमंतक टीव्हीन न्यूज तेजे दाखयलो तुमी पयला आसतलो मागीर तेज्या उपरांत गोमंतक टीव्हीन आमचे तेंच्यांनी आपल्या न्यूज पेपराचेर सुद्दां पेपराचेर काल पयलें की एक धोकादायक मायनींग पीट आसा म्हटलें तेंच्यांनी आनी तरी आसतना यंत्रणा अवघ्या कितलेशेच एक्टिविस्ट गोंयभर विशय हा तो गोंयभर गाजला सध्या कितलेशेच एक्टिविस्ट येयले हांगासर आनी हांगासरलो प्रसंग लोकां पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न केलो पण तेजेर कांयच दखल घेतली गेली वचोंक ना पण जेन्ना आयज सकाळी हांव पळयतालो तेन्ना लोकमत पेपर जो आसा तेजेर आयज 13 ऑगस्ट जाल्यार ह्या पेपराचेर हे 7व्या पानाचेर तुमी पळोवपाक शकता इतलो भयानक फोटो घातलेलो आहा आनी तेजेर हेडलायन तुमी पळोवपाक शकता पळय खाण कंपनीज खबरदारी घेण्याच्या जिल्हाधिकाऱ्यांच्या सूचना म्हणून म्हणजे कलेक्टराची सूचना म्हणून आनी तितून म्हणजे डेप्युटी कलेक्टराची तितून जेन्ना हेजेर येयला तितून एक खंय तरी पॅराग्राफान लास्टाक येवन अशें बरयलां त्यो तेका दरार पडला म्हणजे क्रॅक गेल्या तरी आसतना ते क्रॅक वचोन कोसळोन थंयच्या थंय स्थिर उरला तेजो भंय ना म्हणून घातला तेजो धोका नाही म्हणून घातला लास्टाक म्हणजे कित्याक लागून घडटा तें हांव नको की लोकांचे लायफ आसा तुमी ईर्ष्यावाडी कितें ते पयले महाराष्ट्रान लास्ट इयर कितें जालें तें जनावरां सुद्दां लोकांची जशें गोरवां सुद्दां व्हांवून गेली बैल बीन सुद्दां मेवळे ना मनशांचे तर जिवूच गेले असो प्रसंग येयल्या उपरांत लोक म्हणजे ही यंत्रणा जागी जातली काय कितें आयज आमकां भंय दिसता आमी जर न्हिदलेले आहा थंयच्यान आमचें कितें जायत तें आमी सांगूं शकना गांवाचो गांवूच वचों शकता खंय तरी हेची यंत्रणांनी दखल घेवपाची गरज आसा होच विशय आनी तूं आतां कोण मिनिस्टर बीन आहा तुमचो व्हायरल कोण विजीट केला हांगासर कोण येवन पळयले कोण ऑथॉरिटी येयली कोण बीन कितें ऑथॉरिटीज येयली म्हणटा तेन्नाच ते ह्या पेपराचेर तेंच्यांनी हाडले पण रिपोर्टान जशें तेंच्यांनी हें केलां कितें मेन्शन करूंक जाय आसलें म्हणजे तेंच्यांनी आत्तां तुमकां सांगलें की जो हितून तेंच्यांनी हें घातला क्रॅक पडल्या कोसळोंक पावल्या म्हटल्यार स्थिर उरला म्हणटा म्हणजे धोका ना म्हणून घातला पण येदो व्हडलो जेन्ना पीठ आसता तितून उदक भरता तेन्ना तें उदक खंय वयतलें लोकांनी एक विचार करपा सारकी गरज आसा ती म्हटल्यार फाटले फावट जेन्ना पूर येयलो तुमी केन्नाय हिस्ट्री पळया बिचोलेन इतले येदो व्हडलो पावस येयलो इदी व्हडली धरणां जेन्ना सोडली तेन्ना असो विशय केन्ना येवंक ना की इतल्या वयर पर्यंत उदक पावलें फाटल्या 12-13 वर्सांक तर अजिबात वयर उदक येयनासलें आनी जेन्ना लास्ट टायम अशें इन्सिडंट जेन्ना घडलेले तेन्ना तुमी पळोवपाक शकता चोडणाचो थोडो भाग थंयसरूय उदक येयल्लें पोमुळप्या सायडीकूय उदक येयल्लें पण ह्या भागांनी उदक दिसूंक ना हेजो अर्थ सरळ हेंच्यांनी ह्या पिठांतलें उदक जेन्ना वयल्यान धरणाचें उदक सोडलेलें तेन्ना चान्स घेतलो आनी हेंच्यांनी तेज्या बरोबर उदक सोडलें आनी तेंच उदक भरलें तेका लागून बिचोलेन अशें चिंतूंक शकना इतलें उदक भरलेलें ह्या वर्सा आनी जेन्ना यंत्रणा म्हणटा हेजो धोका ना जाल्यार हितून भरलेलें उदक खंयच्यान तरी भायर सरतलें हें तेंच्यांनी विचारपूस करपाची गरज आसा ह्या कंपनी कडेन कित्याक हांगा जेन्ना उदक भरता तेन्ना इतली जेन्ना एरिया कवरेज आसा ह्या पिठाची आनी सरावंडींग पळोवंक गेल्यार लाखांनी स्क्वेअर मिटर एरिया आसा तें उदक खंय वयतलें तें उदक हेंच्यांनी खंय तरी डायवर्ट करून लामगांव लेक गव्हर्मेंटाचे तळे आसा तितून सोडलेलें आहा तेजेर खंयच विचार जालो ना की ते पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट आसा त्या क्षेत्रांत तेंच्यांनी आपलें काम करून आपल्या डिपार्टमेंटाच्या रिलेटेड कितें आहा तेजी सुद्दां हे खंय तरी रिपोर्ट करून एक बरोबर कितें आहा तें हें करून आमकां सेफ्टी दिवपाची गरज आसा
आणि ते ऑथॉरिटी कोण येयल्ले तुमकां खबर आहा म्हणजे खंयचे हांगातले ते ऑथॉरिटी डिपार्टमेंट हांगा आहा तुमच्या गांवान आहा काय खंय आहा? डिपार्टमेंट ही खंयचीच डिपार्टमेंट आमच्या गांवांत ना. खंयचे डिपार्टमेंट तुमच्या गांवान आहा? आता ही म्हटल्यार दिवचल तालुक्यान पडटा आणि हो तालुको एक्च्युली सिटी एरिया सामकी रिस्काचेर आसा. आता जेन्ना डिपार्टमेंट येता तेन्ना आमी जेन्ना बोवाळ घातलो कोणीच काय उलयले ना. हे खंयच्या खंय मोन्यांनी कितें जाता काय कितें कसलो वेव्हार जाता आमकां काय कळना की वयर वचोन कशें ते इन्स्पेक्शन करता कशें कितें. कारण जेन्ना गांव जेन्ना धोक्यान आसता गांवाचेर संकट येता आमचेर जेन्ना संकट येता लोकांचेर तेन्ना खंय तरी त्या गांवांतल्या लोकांक कोणाक तरी जो कोण विशय मांडटात आनी कितें ते प्रतिनिधीन तरी फुडें सरोन लोकांक घेवन हे विशयांची सुटका करपाक जाय. अशें कांयच जालें ना. आणि त्या दिसा तुमकां एक बारीकशी गजाल सांगता. लामगांव हो गांव अक्षरशः हितून आमी म्हणटा धोक्यान आसा म्हणटा पळय एकदम रिस्काचेर आसा. तितूंतल्यान लामगांव ह्या गांवाक तशेंच आनीक 2-3 गांव आसा. लामगांव ह्या गांवाक लिजान तेंच्यांनी घातले कोणाकूच कितून कन्सिडरेशनान घेवंक ना. गांवांतल्या लोकांक कांय विचारनासतना काय खबर नासतना जेन्ना लिजान घातले तेन्ना आनीकूय अशे लोकांचेरूय प्रसंग येयल्ले. लोकांनी कामाक धंद्यांक वचून खंयच्यान पयशे एकटे करून घरां बांदतात. कोण आवय बापूय कोण खंयच्यान कश्ट करून थोड्यांनी रिटायर्ड जाल्या उपरांत घरां बांदली. आणि जेन्ना अशे प्रसंग येता तेन्ना कोणाची लग्न आसा. आता भुरगे आयज पयलीं नोकऱ्यो मेळनात. जेन्ना लोक नोकऱ्यो खंयच्यान मेळोवन सुद्दां घर बांदता आनी लग्न जावपाक जेन्ना येता तेन्ना एक घडलेली गजाल तुमकां सांगता कितें जाली ती. काल हांव आनी म्हाजो फ्रेंड आसलेलो थंयसर एकलो कोण जाणटेलो येयलो. तो फ्रेंडाचोच कोण तरी वळखीन आसलेलो. तो म्हणलेलो आपल्या चेडवाक कोण बरो चेडो आल्या पळय म्हणून. तेन्ना फ्रेंडान म्हाका म्हटलें तुमच्या थंयसरलो तो अमको भुरगो आल्या पळय मरे जाता आल्या. तेन्ना तेणी विचारलें म्हणलें लामगोवचो म्हटलो न्हू काय तो डायरेक्ट धाट्ट करून भडकलो की आपल्या चेडवाक म्हणलेलो लामगांवान धाडून त्रासान घालूं काय म्हणलेलो. कित्याक उलयता का म्हणून विचारल्यार तो म्हणपाक लागलो की तुमचो गांव लिजान आसा घर ना दार आपल्या चेडवाक आपूण रस्त्यार घालूं काय म्हणलेलो. हे प्रसंग आमच्या गांवाचेर सद्या येवपाक लागल्या. जिवा कडेन वयता आनी दोनूय वाटेन चारूय वाटेंतल्यान जे कितें सुर्यो भाले कितें आहा ते आमच्या पोटान भरपाचो प्रयत्न जो चालू आसा. कितें खंय ना खंय विचार करपाची गरज आसा. खंय तरी कोणी आपल्याक कितें मेळटलें कितें जातलें म्हणून गांवा कडेन खेळपाचो कितें आहा ते सामकें बंद करपाची गरज अत्यंत गरज आहा बंद करपाची. आनी तेजेर हांव काय उलोवंक शकना. तुमकां सांगता हो फ्रेंड सुद्दां हो फुड्यान आसतालो तेका हांव सांगतालो तेका सुद्दां खरें दिसूंक नासलें सांगतलो उलयतलो कितें आहा तो. तुम्ही सांग माझे 2 उतरां. आयज तुमचें नांव सांग पयलें. म्हाजें नांव अश्विन चोडणकर. हांव चोडणा रावतां. आयज जेन्ना सचिनाचो जेन्ना आमी व्हिडिओ पळयलो हांगासर आनी तेणें एक डिफरंट लेवलाचो आमी एक इशू पळयलो. आयज जेन्ना आमी केरला आमी येदो व्हडलो लँडस्लायड पळयल्लो आसा वायनाडा आनी आयज जेन्ना असलो इशू जो लँडस्लायडीक रिलेटेड आसलेलो इशू आसा हो. आनी जेन्ना आमी सचिनाचो इशू पळयलो तो मायनींग पिटा बद्दल आशिल्लो. सो हांवें म्हळें सचिन तूं जेन्ना पिटा बद्दल तूं उलयता पळय तें कशें कितें आनी कितें आमी जेन्ना आमी हांगा येयले तेन्ना जेन्ना ही लँडस्लायड पळयली आमी पीट म्हणल्यार कसो आसता तो एक मायनींग जेन्ना मायनींग एक्टिविटी करता थंय एक उदीक भरून उरता मागीर ते जेन्ना आयज कितलींशीं वर्सां मायनींग ना केल्ली आसल्या कारणान आयज कितलेशें उदीक भरून उरता हांगासर. आनी आमी मान्य करपाक जाय आनी पुराय गोंयचे जे लोक आसा तेंच्यांनी तेय मान्य करता की आयज गोंयांत कितलोसोच पावस वाडलेलो आसा. आनी आयज ही फाटल्यान दिसता ती लँडस्लायड ही आतां लामगांव जो एरियान हे आसा मायनींग पीट आसा आनी वयर मायनींग एक्टिविटी आसा थंय आशिल्ली. जेन्ना आमी हांगा पावले तेन्ना पयलें जाल्यार येदी व्हडली लँडस्लायड जाल्ली आसा. सेकंडली आयज फाटल्या वाटेन पळयत जाल्यार खंय तरी लामगांव हो गांव आसा हांगासरलो बिचोली तालुक्याचो. आनी जशें सचिनान सांगलां की फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री आमी मया बिचोले हे बुडलेले पळयला. हे आसपा सारकी गजाल की मया आनी बिचोले केन्नाच बुडत नाशिल्ले आनी आयज ते बुडटा. आनी खंय तरी लोक जेन्ना लोक आयज कशें म्हणटा की सांगपा खंय तरी धरणाचें उदीक सोडलें म्हणून उदीक येयलें म्हणून बिचोले एरियान. पूण आमी चोडणेकार आमी उदकानूच आशिल्ले लोक. सो उदका बद्दल आमकां चड म्हायती आसता. हे उदीक जस्ट धरणाचें सोडलें म्हणूनच न्ही तर स्मार्टनस आयज मायनींग जे हे कंपनी आसा पळय स्मार्टली तेंच्यांनी पीट जो ओवरफ्लो जातलो आनी ओवरफ्लो जावन हो मेजर लँडस्लायड जावंक शकता. लँडस्लायड जावन गांव काबार करून उडयतले म्हणून तो जेन्ना
टायम येयलो पळय त्या टायमार तेंच्या सिस्टमॅटिकली तेंच्यांनी उदीक सोडलेलें आसा. सो आयज कशें आसा, आयज हे इश्यूचेर न्ही सिरियसली घेवपाची गरज आसा. आयज गोंय सरकारान किंवा हांगासरले लोकल MLA, आमचो MLA जो मये कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आसा, तेणी सिरियसली हो इश्यू घेवपाची गरज आसा. कारण सर्व भोंवतणी खंय तरी लामगांव आसा, खंय तरी हेवटेन पळयत जाल्यार पिळगांव आसा, खंय तरी तेवटेन पळयत जाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लागलेले गांव आसा. सिरियसली इतलेच कारणां खातीर की हो जर ओवरफ्लो जालो हेवी लेवलाचेर डेंजरस आसा लोकां खातीर. सेकंडली आयज जेन्ना न्यूज पेपराचेर आमी आयकता, जशें सचिनान सांगलां की लोकमत सारकिल्ले न्यूज पेपर एक हायली रेप्युटेड न्यूज पेपर, ते सांगता की डेप्युटी कलेक्टर हांगा येयलो आनी तेणी इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणी सांगलें की खंय तरी एवरीथींग इज अंडर कंट्रोल म्हणटा ते. आयज रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. आयज जेन्ना एवरीथींग इज कंट्रोल म्हणटा, आयज 2-4 दीस पावस ना म्हणून खंय तरी उदकाचो लेवल सकयल देंवल्लो आसा. फाल्यां परत पावस येतलो, हेवी लेवलाचेर पावस येतलो. त्या टायमार जेन्ना उदीक हाय रेज जाल्ले आसतले किंवा उदीक वयर येयल्ले आसतले, ते टायमारूय तेंचो होच रिप्लाय आसतलो काय कितें, हेजेर क्वेश्चन मार्क आसा आमचो. सो म्हाका दिसता सिरियसली घेवपाची गरज आसा. मायनींग एक्टिविटी जी हांगासर आसा आनी सकयल गांव आसा, खंय तरी एक थोड्याच लोकां खातीर फूल गांव पिड्यार जावचो न्ही. आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट, कन्सर्न जे ऑथॉरिटीज आसा किंवा आमचे लोकल MLAs किंवा गव्हर्मेंट आसा, तो फाल्यां रडचे परस खंय तरी आयज प्रिकॉशन घेवपाची गरज आसा. कारण आमी आयज वायनाडाक पळयता, आयज खुबशे लोक घालता की सांग पळया सेव हे आमचो प्रे फॉर वायनाड किंवा प्रे फॉर अवश्य तेंकां आमी प्रे करपाची गरज आसा. त्या लोकांक कित्याक तेंच्यांनी आपल्या लोकांक तेंच्यांनी खंय तरी तेंचे लोक तेंचे कडल्यान पयस गेल्ले आसा. सो आमचे लोकांकूय आमी फाल्यां प्रे घालचे परस खंय तरी आमी प्रिकॉशन आयज घेवपाची गरज आसा. आनी सरकारा कडेन लोकांचे वतीन खंय तरी हे लोकांच्या वतीन, कारण आयज हांव हांगा येयल्लो आसा आनी हांगा जेन्ना पळयतकीर खंय तरी हेवी लेवलाची सिरियसली घेवपाची गरज आसा सरकारान. सो परत सरकारा कडेन मागता की परत इन्क्वायरी करा, खंय तरी पळया आनी लोकां खातीर खंय तरी तुमी हे सिरियसली इश्यू घेया. ओके मातसो एक मिनिट आतां पळय सगळे जाण मातसो हे आतां पळय आमचो हेड कोण आमचो गोंयचो पळयता CM, सगळे तेच्या अंडर येता. ओके तेका कितें रिक्वेस्ट करूंक शकता. तो सदांच म्हणटा न्हू आपल्याक नजरेक हाडूंक ना म्हणटा. आनी हांवें पळयलें की खंय ना खंय टॉप मिडिया हावजां ते बसून हांगासर ओवरलूक केलेले आसा. दुसऱ्या इव्हेंटान बिजी आहात, ते हांव फोन घेता मागीर सांगता. हांव उलयता 2 उतरां तेजेर हांव उलयतां. तुमी CMाक कितें रिक्वेस्ट करूंक शकता ते सांगा तुमी. तेणी म्हाज्या म्हणण्या प्रमाणे तेणी जे गांव अशे आसा तितून हांव जेन्ना लामगांव बद्दल जेन्ना उलयतां, तेणी गांवान येवपाची गरज आसा. आमी रेडी आसात जर तांकां जर खंयची रिस्क आसा, ज्या गजाली बद्दल आमकां जी रिस्क आसा ती सगळी आमी तांकां दोळ्या समोर हाडूंक शकता. तांकां फुड्यान व्हरोन आमी सगळे स्पॉट दाखोवपाक शकता खंय खंय कितें आसा आनी कितें डॅमेज पयलीं जाल्लेलें आहा आनी हेज्या फुडें जावंक जायना. तेका लागून सेफ्टी प्रिकॉशन्स जे कितें आहा म्हटल्यार सेफ्टी मेजर्स जे कितें आहा तेजेर आमी ताका गायड करपाक शकता. म्हाका दिसता खंय तरी आयज तुमी विचारले की CMाक कितें मेसेज आसा काय म्हणून. अग्री की CM एज अ हेड ऑफ द स्टेट की तो सगळ्या जाग्यांचेर पावोंक शकना. आयज हो असो सेन्सिटीव जो इश्यू आसा तो आयज खंय तरी सचिन सारकिल्ल्या लोकलान भायर सरोन हो इश्यू नजरेक हाडलेलो आसा. सो म्हाका दिसता CM हेजेर शुअर शॉट लूक करतलो आनी कितें तेंकां पळय गरज आसा न्ही ती तो शुअर शॉट हे करतलो कशें दिसता म्हाका. ओके हॅलो, हांव रमेश अंजुनचो. हांव येयला अंजुनासून हांगा बिचोले आनी हांवें तो व्हिडियो पळयल्लो आनी पेपराची कटींग पळयलेलें. तर हांव रिक्वेस्ट एक्चुली मिडिया हांकां करूं शकता, जे सिनियर हावजीस आहात प्रुडंट, इन गोवा, RDX, 365. ओके आनी स्पेशली रिक्वेस्ट करूंक शकता फाटल्या दिसांनी ते एक 6 जाण ज्यांचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्लेले तांकां रिक्वेस्ट करता की हांवें पळयलां तांकां खूब काळजी आहा हेचे गोंयचे. कोण कितें तरी जालें जाल्यार वास्कोचे म्हणजे थंय कंप्लेंट तर घालूंक शकता. जाल्यार तुमचोच गांव मरे, तर हांगा ते 6 जाण कोण आसले पळय शंकरपूरचे कंप्लेंट बी कितें जाल्ले इश्यू जाल्लो तर तेंचे कडेन रिक्वेस्ट मागता की म्हाका दिसलें की ते बरे मनीस तेंच्यांनी हांगा येवन इश्यू हे हायलायट करपाचे. आनी खंय ना पळय सेंटिमेंट बारीक बारीक कमेंटाचेर रोकडो व्हडलो इश्यू जाता. ह्यो आख्खो गांव
कोण तरी मरतले, भुरगीं बाळ हे मरतले. हांव रिक्वेस्ट करता जे मिनिस्टर हांगाले कार्यकर्ता बी सगळ्या तांकां रिक्वेस्ट करता हांगा येयात, असले काय इश्यू आसत म्हणजे आमदारांक हेंका तांकां मातशें सांगात मरच्या पयलीं. आनी जे मेले काय गव्हर्मेंट अलॉट करता पयशे त्याच्याकून हाफ हेतून हे तांकां सॉर्ट आउट जातले ते पयशे हांगा यूज करात. मेल्ले काय तुमी कितके करोडांनी पयशे सँक्शनां करतात, कित्याक वेस्ट करतात. प्रिकॉशन घेया न्हू, 10% जातात, 100%चे पयशे लोकांचे पयशे कित्याक वेस्ट करतात पब्लिकाचे. तर हांव सीएमा कडेन परत रिक्वेस्ट करता की हांगा हेचे लक्ष दिवंक जाय. आनी मिडिया हाऊस जे सिनियर आहात प्लीज ते बारीक बारीक तुमी इश्यू घालतात पळय नाका जाल्ले ते हांगा सिरियस लोकांच्या जिवात एक मनीसपण. एक रिपोर्टर बी सोडूनच घाल. हांव एज कॉमन मॅन हांव म्हणून उलयता की हांगा येवन हे एक हायलायट करपाचें आनी इश्यू सॉर्ट आउट करपाचो. आनी जर रिक्वेस्ट करता आनी कोणाक जर हितून हांवें वायट कितें म्हटलें बीन जाल्यार हांव सॉरी, पूण हे लोकांच्या जिवाचेर कितें धोका आहा हांगा येवन मातशें पळोवचें.